भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 71 verse 1 म्हणटा सकाळच्या वेळार तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता म्हाका केदीस लचेक पडोंक दिनाका. verse 2 तुज्या नितीवनपणान म्हाका निवार म्हाका वाटय म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. आज म्हजें तारण कर तुजेर विस्वासून हांव आसा. कित्याक सकाळच्या वेळार ह्या फांत्यार उठोन तुजेर नदर लावन रावला. म्हज्या अस्कतकायद्वारे म्हज्या असमाधानाद्वारे म्हज्या संवयेद्वारे रागाद्वारे हांव लचेक पडना जावच्या. सोम्या म्हजें काळीज मन म्हजें जिवीत आज नितळ कर. प्रत्येकदां ताचे उतार म्हणटा की आज तुका हांव सर्वेस्पर हांव शरण येता. संपूर्ण ह्या सकाळचें जिवीत हांव तुका दिता. कित्याक तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार म्हाका वाटय म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. म्हजें तारण कर. आज हांव तारण करच्या देवा तुका उलो मारूं ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुज्या मुखार हजर आसा. एक घडीभर ताचे उतार आयकूंक वयच्या पयलें गायनाद्वारे आमी सोम्या तुजें उतार म्हाका जिवीत दिता. जिविताचे उतार आज म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिवितांत जिरोवंक सकत आनी बोळ आनी कृपा लाभय. म्हजें उण्या बोण अस्कत काय पयस कर. म्हजी अडकळ्यो पयस कर म्हणून ह्या गायनाद्वारे त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासया. उद्धार तुझे सोमिया जीवित उजवाडायता. उद्धार तुझे सोमिया जीवित सुफळ करता. आयचो सकाळचो वेळ तुझ्या उतराचेर बांदून हाडूंक म्हाका बोळ सकत लाभय. तुज्या उतरान सगळे म्हज्या उण्यापण पयस कर. अडकळे इराराय बेजाराय पयस कर. सोम्या आराधना तुका धन्या. जीवित सुफळ करता. दैवीक तुझे सदा
धन्या पत्रेगाय गाता आराधना तुका सोम्या मोगाळ तुझी भूत भक्ती सदा वाढता. या सकाळच्या वेळार कीर्तनाची 5 प्रॉमिसेस आम्ही सांगता म्हणया कित्याक म्हळ्यार ही उतरां आज आमकां वाट दाखोवन दी. आमचे तकले लचे पडनाशे हर एका दिसा ही उतरां आमकां उबान धरून दी. त्या उतराची जीव आसा कित्याक सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका आज दी. आज ह्या मोगाचो अनुभव हांव मागून घेता सोम्या. मात्र न्ही कित्याक तुजेर सगळे विश्वास दवरला. ओन्ली तुजेर विश्वास दवर. हांव आयचो दीस मेटा काडूंक हांव वायसत आसतना सोम्या थंयच म्हाका राख आनी सांबाळ म्हण म्हणया. Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 143 verse 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरण येता. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मा सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूंक. Psalm 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुज्या न्यायनिधीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे तुजी पावलां सांबाळ वायट म्हजें जैत वरिना जावं. वायट म्हजें जैत वरिना जावं. आज तुवें बसयले त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ म्हणून मागता आसतना हांगा आसची 2 टेस्टिमनी आमी भोव आपुरबायेन आयकुया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव सेब्रीन डिसोजा. हांव ब्रह्मोतावन म्हजी साक्ष दिवंक हांव आशेता. म्हाका 2 वर्सां हांव ताळ्यान दूख आसली. हांवें दाक्तराशीन गेलें. दाक्तरान सांगलें तुज्या ताळ्यान कांयच ना. तें गॅस्ट्रीक म्हूण सांगलें. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबादारांक तें कॅन्सर म्हणून आमच्या मतींत एक दुबाव आसलें. आनी म्हाका म्हज्या बायेन हें लिंक दिलें. प्रकाश ब्रदराचें लिंक म्हाका दिलें. आमी तें मागणें आयकूंक सुरू केलें. आयकून 3 दिसांनी म्हजी सगळी ताळ्याची दूख गेली. हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हाका BP आसली, थायरॉयड आसलें आनी म्हाका कोलेस्टेरी आसलें. म्हज्या हाताचो एक बोवळो दूख आसलो आनी म्हज्या पांयांच्या गांठीची दूख आसली. मागणें आयकताना तें सगळी दूख गेली. म्हज्या धुवेन प्रकाश ब्रदराक मॅसेज घाल्ली. ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. आमी दिसाक सदांच हांव आनी म्हजी 2 भुरगीं मेळून ती रिपीट करतेलीं. तातूंत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळें. आतां म्हाका सगळी म्हजी पिडा गूण जाला. म्हाका थायरॉयड ना, BP ना, कोलेस्टेरी ना, म्हज्या हाताच्या आनी खंयचीय दूखय म्हाका ना. हे सकड धन्या देवान म्हाका बरें केल्ल्या खातीर हांव म्हज्या काळजांत म्हज्या जेजूक हांव काळजांत हरगांनी होगला दिता. हरगां तुका जेजू, होगला तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या खातीर मागल्या खातीर आनी देवाचे आशिर्वाद हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. I am from Mangalore. I have written this testimony on 15th of July in faith. This is the testimony of my daughter. She was without a job since November 2020. It's almost 10 months now. The initial months weren't so bad as she just thought of it as a break. An experienced hand of 17 years working in a high position, she never thought that this would be her situation. But the Lord has His own ways to bring us closer to Him. The 10 months the entire family was praying for her, and we also repeated all day the verses given by Brother Prakash. We didn't believe what we heard outside, that the high position jobs are bleak now. We trusted in His word, which said,
in Job 8:7, all the wealth you lost will be nothing compared with what God will give you then. And now God has blessed her with an amazing job in a great concern. This testimony I have written in faith 3 months ago, and she has received a job today. All glory to God and praise to Jesus. A big thank you to Brother Prakash for initiating the love of the word in our lives. God bless the entire team. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. आयच्या चालत्या जिविताक मोठव्या देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करया. मार्क चॅप्टर 8 वर्स 27 to 30. मार्क चॅप्टर 8 वर्स 27 to 30. उपरांत जेसू आपल्या शिष्यां सांगता सेझारिया फिलिप्पी नावाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळ्याक भायर सन गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिष्या लागीं ताणें विचारले, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातर जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात. तवळ जेसू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पण तुम्ही हांव कोण म्हूण म्हणटात? आपल्या शिष्यांक जेसू विचारता. संसार कितें सांगला इम्पॉर्टंट न्ही. तुम्ही म्हाका कोण म्हूण पासारतात, कोण म्हूण वळखून घेतात, आज तुम्ही कशे म्हाका सत मानतात. तेन्ना पेद्रू कितें म्हणटा पळया. पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तू क्रिस्त. तू क्रिस्त. तेदवा आपणा विशांत कोणाकीच ताणी सांगिनाये म्हणून जेसून तांकां कठीण पळय कितें पेद्रू म्हणटा, तू क्रिस्त, जिवंत देवाचो पूत, तू एकलोच क्रिस्त जावन आसाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. तू क्रिस्त जिवंत देवाचो पूत जावन आसाय. तेन्ना जेजू म्हणटा, हे तुज्या सक्तेन तुवें सांगलें न्ही. आनी उरले मॅथ्यू लुकान पळयल्यार कळटा कित्याक म्हणल्यार रे, पवित्र आत्म्यान तुका उगडापण केला, पवित्र आत्म्यान तुका दाखयला, पवित्र आत्म्यान तुका कळीत केला. आज जेजू क्रिस्त एकलोच सोमी आनी सडवंडर म्हणून हांवें तुवें मानून घेवचें जाल्यार त्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका आनी तुका उगडापण करूंक जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मगजच्यानो देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान पेद्रू म्हणटा, तू क्रिस्त जिवे देवचो पूत. आज तुज्या शिवाय दुसरी वाटच ना, आदारच ना, भरोसोच ना. एक एक्झाम्पल म्हज्या मगजच्यानो, आमच्या मदीं कितली राटावळी आसा, कितले टेन्शन आसा, दोळ्यांतले दुकां गळोवन आसा आमी, कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितान आसा. पळय दोळ्यांतले दुकां गळयली एक स्त्री, ती जावं हान्ना देवाच्या घरांत वचून, देव तेंपला वचून त्या देवा मुखार ती दुकां गळयता. कित्याक ती वांझड म्हणली खंत तिका आसली. आनी दोळ्यांतले दुकां गळयता आसतना तिणें चिंतलें, हांवें म्हज्या घोवा मुखार दोळ्यांतले दुकां गळोवंक कांय फायदो ना, संवसारा मुखार कांयच फायदो ना, फ्रेंड्सा मुखार इश्टा मुखार दोळ्यांतले दुकां गळोवंक कांय फायदो ना. एकल्या मुखार दोळ्यांतले दुकां गळयली वयस जाल्यार 100% म्हाका ताचेर आदार मेळटा. तो जावन आसा म्हजो देव. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी कोणा लेगीत शेअर करना, कोणाले कांय सुरलें ना. ती सीदा तेंपला वेता, देवा मुखार आपली दुकां गळयता. देवा मुखार दुकां गळयली, हर एक दुकां देवान तिची पळयली. मात्र न्ही, तेन्ना एलिया द्वारे म्हणटा की, तो इस्रायलाचो देव, इस्रायलाचो देव, तूं कितें मागलें ते तुका फावो करून दी, तोच तुका फावो करतलो. एका वर्सा भितर देवान तिका भुरग्यांचे तेणें फावो केलें. मात्र न्ही, वांझड म्हणली दूख तिच्या काळजांतल्यान काडलें. वांझडपण म्हणली भिरांत अस्कत काय उण्यापण, ती एक लज देवान तिचेतान काडलें. ताका ते स्टार्टींग हांवें म्हणलें की लजेन आमची तकले आमी पोंदाक घालची ना. कित्याक कोणा लागीं उलो मारूंक जाय थंयच आमी उलो मारूंक जाय. खंय आमी रडोंक जाय त्या सुद्दां आमी रडोंक जाय. कोणा लागीं शेअर करूंक जाय ताच्या लागींच आमी शेअर करूंक जाय. म्हज्या मगजच्यानो पळय, लोकांड अशे कितले मार ते बँड जावं बारीक कश्ट आसा. जेन्ना उज्यान गेल्या वेळार ते लोकांड तांबडे जाता. तेन्ना तूं कशें मारते ते लोकांड तशेंच बँड जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या लोकांड आमी लोकांड जावन फातरां मारले जाल्यार बँड जा म्हळ्यार जाता की ना. आमकां जाय जाल्यार बँड करूं जाता ना. आमी उज्यान गेल्ल्या वेळार
या हातोड्यान जावं फ्रो या हॅमरान मारल्या वेळार आमकां जाय जाल्यार बरी ते लोकांक बँड जाता. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी कोणा लागीं दोळ्यांतली दुकां गळोवंक जाय ताच्या लागीं गळोवंक जाय. हान्नान चिंतले कोणा लागीं दोळ्यांतली दुकां गळोवन फायदो ना, कित्याक कांयच फायदो ना. ते कळीत आसले, तिणें ते भोगला, अनुभव केला. कित्याक म्हज्या मोगाचेर हांव कितें ह्या वेळार हांगा खंयच्याय विशय सांगता जाल्यार हो म्हजो भावार्थ. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी हर एक मनशां आमी कश्टांतावन वयर येता. आमी चिंता हांव ताचेर शेअर केलें इल्लें म्हजें मत हळू जाता, ताच्या म्हाका दोळ्यांतलें दुकाळ इल्लें म्हजें मत हळू जाता. हाचे लागीं इल्लें सांगलें वयत जाल्यार इल्लें म्हाका समाधान मेळटा, ताची उतरां द्वारे म्हाका बुजोवन मेळटा. कितले दीस हांगा त्या खातीर पेद्रू म्हणटा पळया, सोम्या तूं जावं जिव्या देव सोपूत, आज तुज्या द्वारे मात्र आमकां आदार येता. साम 121 खंय तावन येता आमकां आदार, सर्वेस्परांतवन येता म्हजो आदार. ताणें सुरू आसता सर्ग आनी संवसार. त्या सर्ग आनी संवसार आसना लागीं आज वसा आनी म्हणा सर्ग आनी संवसार आसल्या म्हज्या देवा म्हज्या भुरग्यांक काम ना, म्हाका काम ना, कामांतोर काडला आमकां, विजा मेळना आमकां, हस्कत सांपडला आमी, म्हाका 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 कितलो वेळ तांकां दितलो म्हाका. हान ना गेली कंटिन्यू मागून रावली, वरान वरां मागून रावली. पळया देवान तिचे मागणे आयकले. तिणें फुरफुरू ना. आमी फुरफुरचे नाका. आमचे मागणे आयकतले लागीं या आनी म्हणया सायबा हांव कश्टान आसा. सायबा प्रत्येक तरा पळया सामारीचे स्त्री म्हणा लागले सायबा आज तुवें उदक दिल्लें वयस जाल्यार परतून परतून म्हाका उदका येवची गरज ना. सगळे तिचे जिविताची अस्कताय जाणा जालो जेजू तिची सगळी हिस्ट्री उक्ते करता. तेन्ना म्हणटा आतां म्हाका कळीस जालें तुवें प्रवादी. तसल्या प्रवाद्या लागीं तसल्या जीवदातारा लागीं आमचें जिवीत उगडापण करच्या त्या धन्या लागीं आमी सदांच मेळोवंक जाय. जावं फ्रो आमी मागता, जावं फ्रो आमी हर एक करता जाल्यार आमचे काळीज कोणा लागीं उक्ते करूंक जाय ताच्याच लागीं उक्ते करा. खंडीत जावन आमच्या सगळ्या समस्येक आमकां परिहार खंडीत जावन तो जेजू आमकां फावो करता. पळया लूक चॅप्टर 2 वर्स 32 वर्स 2 आविस्वर 2 30 आनी 2 जावन 30 आनी 3 30 आनी 4 पळया. दिवो अनभवर्त्याक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परचे इस्रायेलाची. सिमियोन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून सिमियोन जेजू विशयान म्हणटा मोरिये लेगी आनी जुसे लेगी म्हणटा गे कितें म्हणटा परतून म्हणया दिवो अनभवर्त्याक उजवाड दिवपी देव अनभवर्त्या उजवाड दिवचो आनी महिमा तुजे परचे इस्रायेलाची. महिमा तुज्या परचे इस्रायेलाक जण एकला उजवाड दिवचो दिवो आज जल्माला. कित्याक सिमियोन वर्सा वेट करून रावलो जेजू पळोवच्या खातीर. त्या खातीर एक फावटी जेजू पळोवन त्या कुशालकाय भोगूंक जाय दिसली. त्या खातीर पवित्र आत्म्यान ताका जागराण दिल्ली. त्या खातीर तो जेजूच्या येण्याक राखोन आसलो. मुखार सिमियोन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापाय विस्मीत जाली. ताची आवय बापाय मोरिया आनी जुसे विस्मीत जाली. असलो चडवंदार आज हांगा जल्माला म्हज्या मोगाचेर. आज त्या चडवंदाराक आमच्या जिवितान पळोवंक आमी वेट करून रावूंक जाय, राखून रावूंक जाय. ओन्ली प्रॉब्लम कश्ट दूख पिडेचो कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका. या कष्टांत तुमी त्या जेजूक सोदा, अस्कत काय जेजूक सोदा. आमचो भावार्थ उणो जाल्या वेळार जेजूक सोदा. आमी केन्ना प्रॉब्लमार डांबरल्या वेळार जेजूक सोदा. पातका सांगलो आमच्या जैत व्हरता आसतना जेजूक सोदा. सवयेच्या पाताक आमच्या जैत वता आसतना जेजूक सोदा. तो तुरंत म्हाका आनी तुका मेळोंक येता आनी आमचे सगळे उण्यापण तो पयस करता. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज म्हज्या मोगाचेर आज सिमियोन म्हणल्यार बरी जेजू तूं जावन आसा जिव्या देव सोपूत उत्सार आमी. आज हर एक वेळार हर एक कश्टाच्या वेळार जेजू तूं जावन आसा जिव्या देव सोपूत. आज उत्साहण्याद्वारी पिडा आमची आयकून दी. जिवंत जेजूची आराधना करता आसतना त्या जेजूचे उतर आयकत आसतना त्या जेजूचे उतर रिपीट करता आसतना पिडा खंत बेजाराय अस्कत असमाधान आमच्या तोंडांत ती उत्साहाने पळोवन आज आमच्या तो ती फळाफळ घेवन दी आनी आमकां सुटका आनी सडवण मेळचे खातीर गायनाद्वारे आमकां समी समर्पीत कर म्हूण ह्या वेळार
सासो जीव दिवचे जेजू आज आम्ही तुझ्याला परत मागता आमचे जीवन तुझ्या उपकार करता तुझ्या रक्ताने आमकां नितळ कर anoint कर आणि bless कर आशीर्वादित कर तुझ्या भुरग्यां आशीर्वादाने बसूया आम्ही तुका राखोन आसां जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां बसूया जेन्ना पेद्र ते उगडावण केलाय सुम्या प्रत्येक तरां जेजू आज आमकां उगडावण कर तुझ्या मुखामुळच्या भाग आमकां फोकस सुम्या जेजू सिम्या राखोन रावलो जेजू तशेंच आमी तुका राखोन रावो आमकां करपा बळ सकत नवे म्हणून तुझ्याले परतून आनी परतून मागता सुम्या तुझ्या उतरान सकताचो बळ आसा जीव आसा आज ते उतार आमकां सुद्दां सर्व बाची मिलापत दितल्या तुझ्या उतरांक आशीर्वादित कर मागता दैविक तुझे उतार उभा दर्या में जीव सुम्या प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगजच्यान आज मोटवी आज हांव मोटव्या वरीतीन अनाउन्समेंट करता की पळया 9702957091 आमचो मोबायल हँग जाल्ल्या कारणा खातीर आमचे खंयची मेसेज या व्हॉट्सअप मेसेज तुमकां पावोवंक जायना तशें तुमची खंयची मेसेज आमकां मेळना आनी उडा आसता वरा तशेंच मोबायल तो चालू आसा 9702957091 ह्या नंबरार तुमी कॉल करियेत कॉलिंग नंबर अनेक जावन आसा 7204062984 हो कॉलिंग नंबर जावन आसा इन दोनांनी तुमी कॉल करियेत टेस्टमनी तुमी धाडूंक 8431241506 आनी तुमी टेस्टमनी मात्र धाडचे पेटिशनां जावं दी कॉल जावं दी आनी तूं करूंक ना प्रत्येक तर म्हाका सांगता की पेटिशना खातीर एक नंबर आसा 8816982775 ओनली पेटिशन आनी तूं नमस्ते गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून थँक यू ब्रदर आनी खंयचे पोस्टर बिलकुल धाडिनाकात प्लीज आमकां इल्ले सपोर्ट करा तशेंच युथांक 7259851307 ओनली युथाचो नंबर जावन आसा खंय खंय तुमकां कितें सांगलां थंय तेंच तुमी ध्यान दिया निरंतर आमी तुमचे तर मागतले आमचे निरंतर तुमी मागा आमेन